दावे केल्या आनी करपाची आसा आनी तेंचे कडल्यान सांगूनय घेतलां की तुमी चुकल्या आमी खंय तरी करूंक ना तो एरिया आमकां सांगून घेवचें आनी आमी करून घेवचें. मॅडम लास्ट ग्रामसभाक लागून सुएज डिस्चार्ज इन द फील्ड म्हणून हो हे येयलेलो प्रपोजल येयलो आनी हे पावटी सेम हे पॉयंट हे येयलेले सो ते सुएज कित्याक अजून हे रिसॉल्व स्वेजाचें कितें जाता एकूच मनीस तो सोडिना खूब जाण सोडटा सो यू हॅव टू जस्ट ओपन एंड क्लॅरिफाय करचें पडटा. इट इज नॉट दॅट एकल्याशीन वयतलें आनी तुवें सोडला म्हणून ताका दवरूंक जायना. वी हॅव टू क्लॅरिफाय फ्रॉम वीच सायड इट इज कमींग हाव इट इज कमींग एंड वीथ द हेल्प पीपल देर इज अ प्रोसेस वीच ते पयले सद्याक नोटीस दिता तांकां टायम दिता तांकां ते रिपेर करून घेया म्हणून आनी ते तो रिपेर करूंक ना जाल्यार सो फर्स्ट नोटीस काडटा तांकां. सो देर इज अ प्रोसेस वीच दे ऑल्सो फॉलो अप 15 days 7 days तांकां रावचें पडटा. सो इट टेक्स टायम. माझे नाव शेखर कुट्टेकर. हांव एक ट्रेडिशनल फिशरमॅन. हांवें आयज आमची ग्रामसभा आहली. हांवें थिंगा पंचायतीक इशू मांडलो कितें तो एक ड्रेनेज आहा व्हांव तो व्हांवान न्हू माती काडला. कोणी काडला ती म्हाका खबर ना पूण हांवें तो इशू मांडलो थिंगासर. पूण सेक्रेटरीन सांगला सरपंच सांगला आपूण ते स्पेशन करता म्हणून. पूण ते माती काडला ती हेका लागून कित्याक ती उदीक वचपाक सिवेजी थिंगा उदक सोडटा थिंगासर. थिंगा हॉटेल ना कॅसिनो आहा आनी कितें पयलें हें आहा थिंगासर. पूण थिंगा सिवेजीचें उदीक वचपाक जाय म्हणून माती काडला. पूण ती कोणी काडला ती हांवें थिंगा विचारलें थिंगा पूण तिणें तिणें सांगला स्पेशन करता म्हणून. आनी एक तर थिंगासर कोण थिंगा पिवपाक बसता आनी कितें भरपूर थिंगा उशीक करता थिंगासर. आनीक थिंगा बॉटली फोडटा कोण कचरो करता सगळे एवरी डे आमकां ते सकाळचे आमी केन्ना 3:30 4 अशें आमी वयता. आमकां टायम आमकां फिक्स आसना. पूण जेन्ना बॉटली बीन फोडटा पळय आमचें कितें सगळें काम आमचें उक्त्या पांयांनी. पूण कितें केन्ना पांयांक लागूंक शकता. लागलाय बीन आमकां थोडे भुरगे आमचे लागलाय. पूण हांवें थिंगा आमच्या सरपंचा कडेन मागला कित्याक आमकां थिंगा पेट्रोलिंग जाय म्हणून. सो तुमच्या पंचाक खबर ना कोणें माती काडली विदाउट पंचायत इन्स्ट्रक्शन ती माती काडली तेंची ना. ती एक्चुली म्हाका इन्फॉर्मेशन आवटसायड म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा कित्याक ती पंचायती मेंबरान काडला म्हणून कित्याक थिंगा मानाय घालून काडला म्हणून. पूण ते कितें आहा ते कोणी तरी कंप्लेन केला थिंगासर बाबा ती व्हांव थिंगा ब्लॉक जाला म्हणून. कित्याक ती व्हांव तो ब्लॉक जाला कित्याक ती उदीक वचपाक जाय म्हणून तें केलां. कित्याक थिंगा उदीक सगळें वयता सिवेजीचें हेजे पावसाचें न्हू. आतां पावस येना कित्याक ते सिवेचें उदक एक्चुली तो दोरयान जें सिवेचें उदक वयता पळय एक्चुली सगळ्यांकूच मारता. कित्याक थिंगा लागीं नुस्तें लेगून येना. पयलीं आमी थिंगा नुस्तें कितलें मारतालीं आतां नुस्तें लेगून येना थिंगा लागीं थिंगा. सो तो व्हांव हुस्कोला तेणें आनी सुएजीचें उदक सोडला सोडटा थिंगा. तुमकां सपोज तुमचो पंचायत मेंबरान हें केलां हय थिंगासर म्हाका इन्फॉर्म मेवला कित्याक तेजेच माना येयलेले म्हणून थिंगासर म्हणून आयज पंचायत वॉर्ड खंयचो तालेगांव नागाली एक वॉर्ड म्हाजो 27 ना व्हिडिओ काडूं ना कित्याक तें उदक जें आसता पळय कोणें म्हणटलें कितें तें उदक हेजें पावसाचें म्हणटलें तुमी यो स्पेशन कोरा तुमी उदीक व्हरा लेबान धाडा मागीर वतलें तें उदीक पावसाचें काय सिवेजीचें तें. आतां काय पावस पडना न्हू. आतां काय पावस पडना न्हू. तें उदक कशें जावं तें ना तुमी व्हरा सॅम्पल घेवन वचा न्हू तुमी आनी ते लेबाक धाडा मागीर सगळ्यांक गमतलें बाबा तें उदीक कोसलें पळय तें पावसाचें जाल्यार ओके आमी मानता बाबा तें पावसाचें उदक म्हणून कित्याक आतां पावस काय पडना पावस सोंपलो. जाणा आसतले तुमी आनी आमचे लोकल फिशरमॅन होलसेलीचे आमकां मेन आमचो इशू एक आमकां सेंटरासान 2 कोटी सँक्शन जाला आनी काकरा ही फिशींग विलेज डिक्लेअर जाले आसा. तेज्या वांगडा एक ओडशेल आमचो गांव आसा तेवूय जाला आनी जायत्या जाणांक असो कन्फ्युजन जाला की थिंगासर काकरा आनी ओडशेल जेटी येवपाचें आहा अशें कांयच ना. फक्त थिंगासर जे आमचे 2 रांप आहा ते मेंटेनन्स करपाक गेला रिपेर आनी हाय मार्क्स आहा थंय सोलर लायटी आहा फिश ड्राय आहा जावं एक आमी एम्बुलन्स डिमांड केला फिशरमॅनाक लागून मेन आनी एक पेट्रोलिंग बोर्ड. आनी हो इशू आमचो फिशरीचे चीफ ऑफिसर येयले एक चंद्रेश हडलकर मागीर वर्षा नायक देसाय आनी एफ आमची रुचिता हिणी आमकां फिशरमॅनाच्या वांगडा मिटींग घेतली ओडशेला मिटींग घेतली आनी तिणी सांगलें अशें अशें तुमचो प्रपोजल आहा आनी तो गव्हर्मेंटाक धाडलो सेंटराक आनी तो विथीन 1 मंथ तो पास जावन येयलो. आनी आयज फाटीं मिनिस्टरान एक मिटींग घेतली कॅबिनेटान थिंगा आमचो सरपंच सांताक्रूज आनी सांताक्रूज MLA आसलो. पूण तेणी सांगलें अशें अशें तुमचें डिक्लेअर जाला म्हणून. पूण आमकां तेजें मिनिस्टराचें वायट ना कित्याक फिशरमॅनाक आपोवंक ना म्हणून जें कितें काम जातलें तें 2 गांवांक लागून जातलें आनी म्हाका दिसता हें बऱ्या खातीर बरें हे 2 करोड ह्या ओडशेल आनी काकरा गांव यूज जातले तेन्ना आनी
सगळ्या कोण मागता हे कितें फायदो आहा तो घेवचो आनी हितून आनीक एकदां सांगता हितून जेटी बिटी कांय येना हे कोण सांगता तेंचे तांकां क्लियर करूंक सोदता हे आमी सगळ्या फिशरमॅनांनी बसून डिसिजन घेतला की आमच्या गांवांत कितें जाय कितें नाका आनी आनीक एक आमची तालिगांवची म्हाका अशें लागना ती पूण आमी सदांच तिच्या कडेन येता आनी फाटीं आमी 2 दीस आदीं एसेंब्लीन एक इश्यू हाडलेलो आमची पेट्रोल सबसिडी 23 उरला त्यात आमकां पुलीस हॅरेसमेंट आनी कितें जाता म्हणून तें सांगला आमी इश्यू घेता आनी तो एसेंब्लीक तेणें घेतलो आनी तिका लागून आमी तिकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच MLAच्या हातीन काम जावं सांताक्रूज नाजाल्यार सरपंच हातीन जावं काकरा गांवचें आमकां कोणाचेर ओपोज ना जाता तें आमच्या गांवांकूच जातलें आनी आमच्या मिनिस्टराकूय सांगता तुवें येवन एकदां काकरा आनी ओडशेले गांव पोवचो आनी तुमचो प्रपोजल पास जावन येयला तो गोवा गव्हर्मेंटाकूच सेंट्रल ना ही सेंटर गव्हर्मेंट आनी ऑल इंडिया 100 विलेज आयडेंटिफाय केला तितून गोंयांत 2 आहा एक आरंबोल आनी एक काकरा आनी एक विलेजीक 2 कोटी सँक्शन जाला फॉर डेव्हलपमेंट सो फ्रॉम सेंट्रल गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंट गोवा गव्हर्मेंटा कडच्यान कांय ना गोवा गव्हर्मेंटाक फक्त तिंगा धाडला म्हणजे तुमी सगळें करा आनी पास जावन येयला आनी केन्नाय काम स्टार्ट जावपाक शकता काकरा आनी ओडशेल आनी हे काकरा आनी ओडशेल जाता ते फिशरमॅनाक बरे खातीर जातलें तितून कोणाचें वायट ना आनी कोणाकूच जेटी बिटी येवपाचो कांयच प्रश्न ना कित्याक आमी सदांच एक्टीव आसता आनी आमचे MLA तशेंच मिनिस्टराक आनी सरपंचाकूय देव बरें करून म्हणटा ती आपयली आनी मिनिस्टराच्या कडेन गेली आनी ते आमचो कितें आहा तें डिसिजन तिणें घेतलें आनी म्हाका तें बेगीनूच तें काम चालू करचें तशेंच आमचे तालिगांवचे MLA आनी पणजेचे MLA आमचो हो आमकां सदांच सपोर्ट करता हितून कांय दुबाव ना एनी टायम तेंकां लायक आपणाच्या दार तुमकां ओपन आसतलें आनी सदांच जे कितें MLAच्या हातीन जावं सरपंचा हातीन हें लोकांनी करून घेवं तेज्यान कोणा ओपोज ना इतकें सांगता पंचायती